नमस्कार. आयज कुळणेश्वराच्या निमण्या दिसा एक बरें नाटक पळोवंक गेले. चोर येतात. एक रियल स्टोरी जी आयच्या काळान आमकां पळोवंक मेळटा की जशे भायले येतात आनी आमच्या गोंयान गोंय आमचें काबीज करपाक सोदतात. आयतोर येताना नाटक बरें नाटक उमेदीन दिसलें की कितें अशें हांवें नाटक केन्ना खंय पळोवंक ना. बरें तो बेस्ट जालो. आयज आमी चोर येता ते नाटक पयले बेस्ट जाले. दिपेश दळवी खरें ताका वालर म्हणटा की तेणी आयची जी घडामोडी आसा गोंयान जे घडटा कोळसो म्हण जावं आनी कितें जें एज्युकेशन जाता रिसंटली 39 हे पळोवंक मेळटा तुमकां. सगळ्यो मुखार एक दाखोवपाचो बरो उमेदीन एक प्रयत्न केल्लो. आमी चोर येता ते नाटक पळयले बेस्ट जाले. बरें दिसलें म्हाका सारकें. आनी हें नाटक तुमी आमच्या चिरकुट्यान पिरोळा करूंक शकता. हेंच आमी खंय करूंक शकता. फुडल्या वर्सा हेंच नाटक नवें काडटा तें नाका. हें जाय करतले न्हू. जे चोर येतात नाटक एकदम बेस्ट जालें आनी ही आमच्या गोंयची खरी स्टोरी आसा. हे कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा सगळ्या कलाकारांक तेंच्यांनी हें चित्रण आमच्या मुखार दाखयलें आनी तांकां तेंच्या फुडल्या वाटचालीक खूब खूब शुभकामना दिता. धन्यवाद.